पयलो इश्यू जो आसा ऑब्वियसली जाचेर गोंयभर सध्या चर्चा चल्ल्या ती म्हळ्यार कोमुनदादीच्या जमनींचेर अतिक्रमण म्हणया, इल्लिगल म्हणया, इरेग्युलर म्हणया, कितें म्हणया, जी बांदकामां आसात ती सरकार कायदेशीर करपा खातीर कायदो हाडपाक सोदता. हें कॉन्स्टिट्युशनली कितलें जावपाक शकता, प्रॅक्टिकली कितें जावपाक शकता, आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट जेन्ना इलेक्शनाक 6 म्हयने आसतना अशी घोशणा येता तेन्ना ती इलेक्शन मेरेन जावपाक शकता काय कितें. सो सुयश बाब, सुरवात तुजे कडच्यान करता. कोमुनदाद हो तुज्या जिव्हाळ्याचो विशय, सो त्या विशया वयल्यान हांव सुरवात करता. हें सरकाराक करप शक्य आसा, कितलें शक्य आसा, आनीक संविधानीक दृश्टींतल्यान हें जातलें काय कितें. कोमुनदादीचो विशय आतां जालो कशें 2000 आनी 2014 अशे 2-3 वेळार हे प्रयत्न जाले. म्हणजे एक ताका प्री डेट फिक्स करून रेगुलरायज करप कन्स्ट्रक्शनाक, आनी दोनूय जे एटेम्प्ट जाले जे पर्रीकार आसतना जाले. अमूक एक ताका कट ऑफ डेट घालप आनी ताजे पयलींची कन्स्ट्रक्शन आसा ती इल्लिगल म्हणप. पुणून 2 डेटी जावन गेल्यो. आतां 2023 पावले तरी तो कन्स्ट्रक्शनाचो जो इश्यू आसा, आमी फाटल्या हाका ते उलयल्यात की गोंयांत अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शनां ही बंद जावंक शकनात. कारण लोकल गव्हर्निंग सेल्फ गव्हर्निंग बॉडीज ज्यो आसा आनी गांवचे वॉर्ड लेवल जावं घरां लोक जो आसा तांचो कंप्लीट डिस्कनेक्ट जाला. रेवेन्यू वायज, एडमिनिस्ट्रेशन वायज तांकां कांयच कनेक्ट ना. कनेक्ट नाशिल्ल्यान खंय कोण घरां बांदता, खंय वाडयता, खंय कितें करता, एक्सटेन्शनां करता, एनक्रोचमेंट करता, हाजेर लोकल संस्थांचो कांयच लिंक ना. तांकां तें कळूंकूय शकना. ताका लागून हो अनऑथरायज अथवा इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाचो जो विशय आसा कितल्योय कट ऑफ डेटी घालूंक गोंयांत. जो पर्यंत स्थानीक स्वराज्य संस्था आपले ऑटोनॉमी बिल्ड करून ताची चॅक्स एंड बॅलन्सीसाची यंत्रणा उबी करना तो पर्यंत तें जावचें ना. फॉर एग्जाम्पल कोमुनदादींनी आज कितें जालां, कोमुनदादीक एका तेंपार पुर्तुगीज काळाक जेन्ना त्यो कोमुनदादी आयल्यो तांकां रेवेन्यू सेल्फ सस्टेनिंग सिस्टम आशिल्ली. त्यो एग्रीबॉडीज आशिल्ल्यो. थंय कोण फार्मींग करताले, काजू रोयताले, कोण मळे घालताले, तांचो ताका रेवेन्यू येतालो. पुर्तुगीज गव्हर्मेंटान तशी वेवस्था केल्ली. आतां कशें जालें, कोमुनदादी कश्यो सर्वायव जातात, तांणी आशिल्ले प्लॉट विकल्यात आनी त्या प्लॉटांचेर जो तांकां रेवेन्यू आसा तो ते एफडी दवरतात. आनी तो एफडी दवरून ते जण घालतात. जण घालतात केन्ना, प्रोवायडेड तो एफडीचो इंट्रस्ट तांचो एडमिनिस्ट्रेटीव खर्च काडून समजा उरलो जाल्यार तो जण पावता. आतां एडमिनिस्ट्रेटीव खर्च फॉर एग्जाम्पल एक बांदोडेच्या हांव केसी घेता. बांदोडा कोमुनदाद तुमी पळोवशी रायट फ्रॉम नवो बस स्टँड टू इंजिनियरींग कॉलेज तेवटेन कोन्या बिन्या सगळी बांदोडा कोमुनदाद. पूण आज तुमी पळोवशी त्या हायवेचे कडेक सगळीं एनक्रोचमेंटां कोण टॅनंटाचे जे राखणदार आशिल्ले थोडे तांणी एनक्रोच केल्यात, थोडी मायग्रंटांनी एनक्रोच केल्यात. इंजिनियरींग कॉलेजीक जी जमीन दिल्ली एका तेंपार कोमुनदादीन ताच्या इंट्रस्टाचेर आनी ITIच्या जमनीच्या इंट्रस्टाचेर ती कोमुनदाद सर्वायव जाता. अशे परिस्थितीन समजा एक कोणें तरी एनक्रोचमेंट केलो कोमुनदादीचे जमनीचेर, ती केस फायट करतलो जाल्यार त्या कोमुनदादीक रेवेन्यू जाय. ती केस फायटूच करूं शकना कोमुनदाद. आदोगादा पयशे कोण दितलो, तांकां रेवेन्यू खंयचो. सो एनक्रोचमेंट केलो जाल्यार ती काडप कशी, कोमुनदादी कडेन सेल्फ ते कंट्रोल करपाचें मेकॅनिजमूच ना. सो कोमुनदादीक जो पर्यंत आवय बाब कोमुनदाद आपली ऑटोनॉमी, फायनान्शियल ऑटोनॉमी जो पर्यंत ती सिस्टम उबी करनात तो पर्यंत सरकार अथवा मायग्रंट तांच्यो जमनी खायत रावतले. ताका कांयच उपाय ना. सो आतां मदीं असो विचार आयलो की सगळे जाणकारांनी त्यो जमनी वांटून घेवच्यो. पूण जाणकारांनी जमनी वांटून घेवपाकय लिमीट आसा. कोणाक जाका जमीन ना स्वताची, जाका घरदाराक जमीन ना ताकाच ती दिवपाक शकता अथवा ती पब्लीक पर्पजाक दिवप. अश्यो गजाली कोमुनदाद कोणा आसता. सो ती कोणाकय जमीन दिवपाक मेळना जो पर्यंत ताका सिंगल मालकी येना.
तो पर्यंत ती कोमुंदादीची जमीन कोणूच राखचो ना. कोमुंदादीची जमीन न्ही ती. एनक्रोच केला जाल्यार पर्सनल आसत जाल्यार कोणूय एविक्शना वता, झगडून बिगडून बाउन्सर हाडून काडूंक वता. कोमुंदादीची जमनीचेर एनक्रोच केल्यार कोण काडूंक वतलो? 4 जाणांची रासवाळाची जमीन ती. तिका आवय बापूय ना. बरं, ऑन दॅट पॉयंट देन किशोर प्रश्न येता की मागीर कॉन्स्टिट्युशनली जमीन कोमुंदादीची. आता कांय विरोधी पक्ष तर ही जो कल्पना मांडल्या सरकारान अजून पर्यंत कांय विधेयक आयलें ना. विधेयक म्हणटा सरकार तयार करतलो म्हणून. कांय विरोधी पक्ष सध्या हाका भूमिपुत्र 2 म्हणपाक लागल्या. कायद्याच्या दृश्टींतल्यान, संविधानाच्या दृश्टींतल्यान हे एका झटक्याक एक विधेयक हाडून जावंक शकता काय कितें? मुळात एक गजाल म्हाका दिसता सुयशान बऱ्या तरेन कोमुनिदाद आनी जे कितें एन्क्रोचमेंट जाला तो विशय बऱ्या तरेन समजून दिलो. एक विशय आमी समजून घेवपाक जाय जो आजुनूय म्हणजे गोंय मुक्त जावन 62 वर्सां जाल्या उपरांतूय तो विशय आजुनूय चर्चेक आसा. तो म्हटल्यार कोमुनिदाद हो विशय हो भारतीय कायद्याच्या अखत्यारीत येवं शकता काय? अजून मेरेन तेचेर चर्चा आनी तेचेर हें सुरू आसा. कारण तो एक स्वतंत्र विशय. भारतीय जेन्ना आमी मुक्त जाले आनी आमी भारतान गोंय जेन्ना भारतान आस्पाव जालो तेन्ना ऑटोमॅटीक कोमुनिदाद संस्थेचो ताबो हो भारत सरकारान म्हणजे गोंय सरकाराच्या अखत्यारीन येयलो. आमी एक गजाल समजून घेवंक जाय प्रमोद, ती म्हटल्यार पयलीं भाऊसाहेब बांदोडकराचें सरकार येयलें, मागीर शशिकला ताईचें सरकार येयलें. जेन्ना काँग्रेसचें सरकार येयलें तेन्ना पयलें एमेंडमेंट कोमुनिदाद कायद्यान जालें आनी तें सुद्दां कोणी हाडलें? शेख हसन हरुणान तें एमेंडमेंट हाडलें. कित्याक हाडलें? तर वास्कोतले जे जुवारीक लागून जे कामगार येयल्ले, ज्यांच्यांनी त्या कोमुनिदाद जमनीन झोपड्यो बांदल्यो, तांकां लिगल हें दिवपाक म्हणून पयलें एमेंडमेंट येयलें. म्हणजे गोंयांत कोमुनिदादीचे एमेंडमेंट येयलेच मुळात मायग्रंटांक आदार दिवपाक. आनी ती परंपरा आतां मेरेन सुरूच आसा. आतां आयज मुख्यमंत्र्यान जो स्टेटमेंट केला तो खरो म्हणजे सरप्रायझींग स्टेटमेंट की कोमुनिदादीन म्हणटा तो 70-80% गोंयकारांचीच घरां आसा. हो आतां खंयसून सोद मुख्यमंत्र्यान काडला तो म्हाका त्याला कळना. आय एम रेडी टू चॅलेंज दॅट स्टेटमेंट. म्हणजे डेटाच ना म्हणून डेटा सरकार म्हणटा इतलो डेटा आहा म्हणून. गोंयकारांनी कोमुनिदादीन एन्क्रोचमेंट करपाचो प्रश्नूच येना. जसो सुयेशान सांगलो तसो. म्हणजे हांगासर तूं गांवकार जरी आसलो आनी जणकार जरी आसलो, तुज्या कडेन जो मेरेन घर आसा तूं थंय जमीन घेवं शकना. मागीर कोण तरी गांवा भायलो येवचो पडलो. त्या गांवा भायलो येवन तेंच्यांनी सांकवाळ आतां झोपडपट्टीन खंयचो गोंयकार सोदतलो काय मुख्यमंत्री? आनी कुशीक बसला मोविन गुदिनो आनी स्टेटमेंट करता CMO. म्हणजे कर्म भोगो तकलेर मारपाचें काय खंय मारपाचें तेंच कळना. हांव म्हणटा पळय, तुमी इतलीं वर्सां तांकां पालव दिलो, वोट बँक तयार केली. आमी मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केलो तो पळयलो. त्याच कार्यावळीक मोविन गुदिनो कितें उलयलो हें कोणी आयकोंक ना. मोविन गुदिनोन सरळ इनडायरेक्टली धमकी दिल्या CMाक हें जावकूच जाय म्हणून. आपली पयलीं पासून मागणी भूमिपुत्र बिल सुद्दां हो मोविनाचोच ब्रेन गेम. त्या वेळार मोविनाक तांणी विरोध करूंक ना, कित्याक इलेक्शन असलें, इलेक्शन जिखलें तशें भूमिपुत्र गेलें हेतून. सो हे सगळो जो विशय आसा पळय, कशें आहा कितलींशींच वर्सां गोंयांत येवन रावलेल्या मनशांक खंय तरी थाकाव मेळोंक जाय. पूण पयलीं गोंयकारांक दिया मरे, आमच्या कुळ मुणकारांक पयलीं दिया मरे अधिकार. तो पयलीं दिया. ते 100% नीज गोंयकार, कूळ आनी मुणकार हे 100% नीज गोंयकार, तेंचो पयलीं आंकडो झिरो करा आनी मागीर जाला कोमुनिदादीक. ह्यो गेमी ज्यो आसात पळय इलेक्शनाच्यो त्यो बंद करच्यो. इलेक्शनाच्यो गेमी बंद करच्यो. जॉयल, बिफोर आय गो टू पांढरे, हांव परत त्या मुद्द्याचेर येता. द कॉन्स्टिट्युशनल व्हॅलिडिटी ऑफ इट अँड सेकंड अगेन द डेमोग्राफीक इशू. डेमोग्राफीक इशू आय थिंक इज गोइंग टू बी द मोस्ट इमोटिव्ह इशू इन दिस आस्पेक्ट. हाऊ डू यू लुक एट बोथ दिस? Constitutionally, lawyers, the legal fraternity have reacted very negatively, saying that this is outside the constitution and this could be anytime challenged. Number one. Second, because the government is not the owners of these properties. They have only the administrative tutelage. So if you have only administrative controls, there is no way you can actually decide on doing such a thing. Secondly, आम्ही पहिले ऑन फेज 1 भूमिपुत्र झाली तेन्ना ही सेट भूमिपुत्र 2. हांव म्हणना, विरोधी पक्ष म्हणटा. सो भूमिपुत्र 1 जाला तेन्ना आमकां कळिल्लें सारकें वॉट इज पिपल्स फीडबॅक ऑन दीस कायंड ऑफ डिसिजन्स. आनी मातसो आमकां एक गव्हर्मेंटाक तरी मातसो हें आसूंक जाय आशिल्लो की सी पीपल वील रिएक्ट नेगेटिवली म्हणून. पूण तरी आसतना हेणी आतां आयज कॅबिनेट डिसिजनाक तरी CMान म्हणलां की आमी हेजेर विचार करता. सो दॅट मिन्स दे आर टेकिंग स्टेप बाय स्टेप, दे आर मुवींग इन दॅट डायरेक्शन, लुकींग एट हाव पीपल आर रिएक्टिंग. Absolutely absurd, and it is completely towards an electoral kind of a gimmick where vote bank politics खातीर हें करपाचें चल्लां म्हणून सारकें कळटा clear, because at this point in time I don't know what was the need for this.
एट दीस पॉयंट इन टायम सडनली तुमी उठता आनी कोमुंदाचो इश्यू काडटा म्हणल्यार there was no discussion on this, there was no debate on this, there was nothing, and suddenly CM gets up and makes a statement saying that we are going to regularize. Very absurd. पार्टनर इशू हो आसा भूमिपुत्र पार्ट 2 काय कोमुंदाद पार्ट 1 काय सुयशान सांगलें तशें कोमुंदाद पार्ट 4 तो काय कोमुंदाद पार्ट 5 ना हांव तसो सुयेशांचें मत मांडलां ते सारकें आसा आनी किशोराच्या दोनूय मता कडेन हांव सहमत आसा फक्त एक बारीकशें करेक्शन किशोराच्या म्हणण्या प्रमाणे की भायले जे लोक येवन तेंच्यांनीच कम्युनिटात हडप केली म्हाका याद आसा आमचो एक सिवील ऑफिसर 2 इन्क्वायरी करतालो तेणीच मडगांवची झोपडपट्टी जी आसा मोती दोंगराची ती कम्युनिटात लँड ती भायल्यांनीच ग्रॅब केल्ली आसा तेजी इन्क्वायरी तेणीच केल्ली आनी सेरुलाच्या स्कॅमाची इन्क्वायरी तेणीच केल्ली ह्या दोनूय गजालींनी वेगवेगळे कडेन एक गजाल स्पश्ट जाली की मडगांवची जी सगळी एनक्रोचमेंट आसा कम्युनिटाची ती परप्रांतीयांनी केल्ली भायल्यांनी गोंया भायल्या लोकांनी सेरुलाची जी आसा ते गोंयांतलेच ऑफिसर म्हण आनी कोण पुलीस म्हण गव्हर्मेंट म्हण अशे वेगवेगळे लोक ज्युडिशरी सिस्टम इतले लोक सो हे दोनूय तरेचे लोक आसा कम्युनिटात हडप करपी लोक दोनूय तरेचे आसा आनी इल्लिगली कम्युनिटाच्या कमिटी ज्यो आशिल्ल्यो तेंच्यांनी इल्लिगली ह्यो जमनी फ्रॉडलंटली विकलेल्यो आसात मोठी मोठी स्कॅमां जाल्ली आसा सेरोलाचे स्कॅम तर तो ऑफिसरान म्हाका याद आसा स्टेटमेंट केलो 2012-13 केन्ना तरी की इतले व्हडले स्कॅम भारतांत सुद्दां जावंक नासले अशे तरेचे स्कॅम ते म्हणजे सिस्टमॅटिकली जमीन हडप केल्ली आसा जी गांवकारी जमीन जो किशोर ताचेर बरेपणान तेणी एक दिवाळ्यांकडे बरो लेख बरयला की ती सुयेशान जशें म्हटलें ती जमीन कोणाक बेश्टीच कोणाक घेवंक मेळना ती म्हणून ती जमीन फ्रॉडलंटली विकलेली आसा आनी घेतलेली ह्या लोकांनी सो हे दोनूय कडले लोक जबाबदार आसात आतां सीएम जे म्हणटा आनी माविन जे म्हणटा माविनाच्या इलेक्शना टायमार स्टेटमेंट आयिल्लो की तुमकां आपूण ज्यो तुमची घरां आसा इल्लिगल ती लिगल करपाचो आपलो प्रयत्न आसा हे तेजें स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड केल्लें कुट्टाळेच्या एका सभेन तिणें ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट केल्लें आनी काल सीएमाक तिणें आपल्या मतदारसंघान व्हरून जे उलोवपाक लायला सीएमाक म्हाजो एक प्रश्न आसा की सत्तरी काणकोण पेडण्या धारबांदोडा सांगे केपें ह्या सगळ्या म्हालांनी मूळ गोंयकार जे आसात दोन तरेच्या एक जो आदिवासी जो फॉरेस्ट रायटाच्या अंडर आसा जो आतांची 10,000 एप्लिकेशनां पेंडींग आहा एक दुसरो गोंयकार मूळ गोंयकार जेची घरां महसुली जमनीन किंवा फॉरेस्ट लँडान आसात जी लिगल जावंक ना आयज मेरेन जावंक ना खंय मोकासदारी आसा आनी कितें कसले तरेची हें आसा त्या लोकांचो विचार तुमी केन्नाच करूंक ना मरे आयज मेरेन कोणीच आनी सडनली तुमी आतां गोंयच्या मुक्ती 60 वर्सां उपरांत तुमी जे भायल्यान रावल्या तेंचो तुमकां इतको पुळको आसा की तेंच्या खातीर तुमी लँड एक्ट एमेंड करपाक सोदतात हांव कितें म्हणटा किशोरान जशें म्हटलां पयलीं ज्या गोंयकारांचो प्रश्न निकलात काडा जे मुणकार आसतले किंवा जशें 70 ते काणकोण मेरेन जी लँड आसा थंय जे गोंयकार रावल्ले आहात तुमच्या जमनी सरकारी जमीन अशी न्ही ती मूळ तेंचीच जमीन फक्त सरकारान ती आपल्या नांवार लायल्या त्या काळान सो हे पयलीं प्रश्न मिटयात आनी मागीर तुमी कम्युनिटाच्या विशयार लोक पयलीं आयले सरकार मागीर आयले करेक्ट प्रमोद इश्यू कसो आसतो जाणा प्रमोद हांगा महाराष्ट्रान एक सिस्टम हाडली आतां धारावी ते कितें करता ते बिल्डर घाला तो बिल्डर ती लँड सगळी घेता ते क्युबिकल्स आसा तांकां बांदून दिता झोपडपट्ट्यांक उरिल्ली सगळी आपली जमीन करता तो थंय प्रोजेक्ट काडटा सेम प्रोजेक्ट हांव एक सांगता तुका एक थोड्या वर्सांनी गोंयांत येतले कारण गोंयच्यो झोपडपट्ट्यो ज्यो आसात त्यो सगळ्यो अर्बन एरियांनी प्रायम रियल इस्टेट एरियांनी आसात आनी ताजेर सगळ्या मोठ्या दिल्लीच्या आनी मुंबयच्या ही मोडस ऑपरेंडी तांचो दोळो आसा सो अनलेस एंड अंटील ती टायटल तूं क्लियर करना कोमुंदादी कडल्यान काडून तें टायटल कशें तरी सरकारा कडेन अथवा त्या झोपडपट्टीवाल्यां कडेन घेवप आनी तांकां त्या क्युबिकलांनी शिफ्ट करप बांदून दिवन गरजेक आनी उरिल्ली ऑलमोस्ट 70 to 80% लँड त्या बिल्डरान घेवप जुवारी हो मोठो फॉर्मुला कारण जुवारी कडेन कितें चल्लां आमकां खबर आहा जुवारी एग्रोचें रियल इस्टेटीक कशें कन्वर्जन जालां तें सरकारी जमनीचें तीच कोमुंदाद लँड ताका तेकून सो चिमला जुवारी थंय फुकट नगरी म्हापशां जावं ती जुवारी जावं ते मोती दोंगर जावं हांगा फुडें हे सगळे दिल्ली आनी मुंबयचे मोठे बिल्डर येवन झोपडपट्ट्यांचे थंय रियल इस्टेटी उबी करतले आनी थंय ती क्युबिकलां सगळीं गोंयकारांक फ्लॅट मेळचो ना पूण भायल्यांक सिंगल बेडरूम फ्लॅट मेळटले